जे भाशेन आमचो सर मिनिस्टर टुरिझम मिनिस्टर रोहन गांवटे तसंच आमच्या आमदारान आयज कितली वर्सां जालीं आयज आमकां एक खुशालकायेचे दीस खारेवाड्या लोकांक की मिनिस्टर आपलो खुद चलोन येवन हें चोवपाक शकलो. कितली वर्सां जालीं आमी ही बीच क्लीन कोर म्हण सांगत आहे एकलो देखून येयना आहलो. ताजीन इनिशिएटीव घेवन मिनिस्टराक हाडलो हें एक बरी गजाल. आनी जे भाशेन आमच्या मिनिस्टरान सांगला जेन्ना बीच क्लीन जाले म्हणसोगोर सांबाळपाचो कायदो आमचो. आयज आमी घर जशें क्लीन दवरताय ते भाशेन आमचो धंदोय क्लीन करून दवरचो पडटलो. आनी हो केन्ना जेन्ना गव्हर्मेंटान सगळें क्लीन केले उपरांत आमी तें करपा पडटलें. आनी तशेंच हांव एक आमदाराक सांगूंक सोदतां की आनी मिनिस्टराक एमपीटीन जशें आमी एमपीटीचेरूय जायत झगडटाय. आयज बीच जाय जाण म्हणटाय की इल्लोसो बीच आहा म्हण. इल्लोसो बीच हा तो देखून एक देवा कृपेन आहा. बट हेज्या पयलो ड्रेजिंग करून एमपीटीन आखी बीच आमची कोलॅप्स केल्यो आहा. जात जाल्यार हांव दोनूय आमदारां कडेन रिक्वेस्ट करता की बीच रिस्टोर जाता. एक केरला सेम जाल्लें ड्रेजिंग करून बीच कोलॅप्स जावन आयज जाय जाण म्हणटाय आमची घरां दर्यां बांदले म्हण. आमी 2011 सावन जेन्ना फादर बिस्माकास्तान झगडटाय की घरां आमची प्रोटेक्ट कर म्हण. आयज जोरी तर ही बीच आमच्या मिनिस्टरान बीच क्लीन केली जाल्यार ऑटोमॅटिकली घरांय साल्वार जातली अशें आमकां दिसता. कित्याक खंयचोय गव्हर्मेंट बेश्ट फुकटचे पयशे घालपना की तांकां जेन्ना बीच क्लीन जाले म्हणसोगोर तांकांय इन्कम येतलो आनी तांकां इन्कम येयलो म्हणसो गव्हर्मेंटाक येयलो म्हणसो तो सगल्यांक जातलो. जाल्यार आमचो कायदो आहा की आमी बरे भाशेन सांबाळ करचो. आनी हांव आमच्या दोगांय मिनिस्टराक आनी आमदाराक एक रिक्वेस्ट करता आतां आमचो नुस्त्याचो धंद्याचो टायम आहा. आतां तुमी चयतले कितलो लोक टायम पिड्यार जालो. सो हांव आमदाराक आनी मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट करता की ह्या दिसांनी मातशें करपा येनाकाय प्लीज. कितें जाणा आतां आमचो सोलाराचो जावं नुस्त्याचें सिजन आनी हो रस्तो जो पळय मातसो वशीर आहा कारणान ते मेशिनरी हाडून घालपाक तो कचरो जावं इरून एक मिनिस्टराक क्वेश्चन केलो दोरयो नेट कशें तुमी क्लीन करतले. तें क्लीन जाले उपरांत आमची जबाबदारी की आमी उडोवपा नाय आमी सांबाळ करपाक जावो. आमी सांगतले सगल्यांक आमच्या मेंबरांक की थिंगा दोरयो वो नेट वो नाका झाडां उडय नाकाय म्हण. तशेंच तेणी मागीर मनीस घालपाचे जशें खंयच्या बिचार गेल्यार चोयले पुलीस आसताय आमचे लायफ गार्ड आसताय ते मागीर ऑटोमॅटिकली येतलेच तितून आनी ती घाण जावपाना. सो आमी मागता हांव एक रिक्वेस्ट करता हांव एज अ ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हण दोनूय आमदारां कडेन की ही जात तितली बेगीन आमी सगळे मेळोन एकठांय जावन बीच क्लीन करता. आमची खारावेडा बीच एकदम सुंदर चोवपाक गेल्यार तुमकांय दिसतलें आयज इतली बरी दिसता. आनी जे भाशेन किस्तोरीनूय मांडला ते सगळे सारखे आहा. ह्या दिसांनी आमची पीक सीजन सुंगटाची सीजन आनी हिंगा येवपाक वचपाक जायती त्रास लागतले. पूण गणेश चतुर्थी पयले हे सगळे क्लियर करचे आनी जाता ते भाशेन एक बरी बीच खारावेडा बीच म्हण म्हणजे सगळे आख्या गोंयांत जाणाय खारावेडा बीच म्हणल्यार बरी बीच म्हण. ती सांबाळून आमी आमच्याच हातीन आहा सांबाळपाक. सो सगळ्यां कडेन मागता आमी हेजो बरो उपेग करता. दाजी सरान हाडलेले एक ट्युरिझम डिपार्टमेंटाचे क्लिनिंग करपाक आनी तेन्ना रिक्वेस्ट केलेलो आमी एक धाकटेशें गार्डन करून दिवपाक. सो आमी स्वताच थिंगा दाजे कडेच मागून 4 बेंच घातले. हे 4 बेंचाचेर तुमी इवनिंग येवन पळोवपाचे कितलो लोक येता तो बसपाक आनी हो व्यू घेवपाक. सो तेका लागून सरा कडेन मागता हे 4 बेंचाचे आनी 10 जावचे आनी मातशें बरें रिटेनिंग वॉल घालून ते इल्लेशें गार्डन करचें. Because it is not for us, it is for everybody. Boro baro घेवपाक and to get the view of the port in the evening. It is the best place to sit. So thank you sir for this and I hope राजे सराच्या नावान आनी सराक लागून आमचें हें काम जातलें. आमदार जाल्ले ताका एक कळ आसा की हाव टू मेक कॉन्स्टिट्युएन्सी अ मॉडेल कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी ताज्या खातीर वास्कोचे फ्रॉम एवरी पॉयंट हाव ही कॅन ग्लोरिफाय द ओल्ड पास्ट डेज अँड हाव ही कॅन मेक इट बेटर फॉर हिज ओन पीपल and also create more opportunities. ताचे कंटिन्युअस तळमळ आसताच. लास्ट इयर ताणें आमकां सांगिल्लें हांगा बीच क्लिनिंग जायना म्हणून and we had our problems की बीच क्लिनिंग एक्झिस्टिंग एजन्सी did not have खारीवाडा अंडर their scope. नवे जेन्ना आमी बीच टेंडर काडलो आमदाराच्या मागण्या प्रमाणे we ensured that खारीवाडा बीच is included in the scope of beach cleaning as far as the tender of the new beach cleaning came out. आता ताज्या मागीर हांगा कितें आसा फिशिंग कम्युनिटी who has been there much before and doing their traditional पोटा खातीर जे आपले करतात वावरतात आणि जे
नुस्तें धरता आमचे ते अभिमानाचे लोक ते गोंयकार आमचे ते नीज गोंयकारांक सांबाळटा आसतना वी हॅव टू ऑल्सो मेक देम मोर रिस्पॉन्सिबल, मोर अवेअर अँड कीप दोज प्रिस्टायन बिचीस एज क्लीन एज बिफोर अँड एन्श्युअर जशें दाजी म्हणटा भुरग्यांनी येवचे हांगा हे करचे. टुरिझम इज द बिगस्ट इकॉनॉमी आनी एडिशनल ऑपॉर्च्युनिटी, एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज, फिशरमॅन भावांगूच एडिशनल जोडपाचे ऑपॉर्च्युनिटीज असे खुबशे जाता जेन्ना टुरिझम जाता. सो ताज्या खातीर ताजी पयरूच 0 आवर मेन्शनाक ताणें काडलें की बाबा आमकां ह्या वर्सा तरी चालू करून दी. सो बाब दाजीच्या मागण्याचे अनुसार आमी वी हॅव कम टुडे टू सी द बीच अलॉंग विथ अस. वी हॅव द फिशिंग कम्युनिटी अँड आवर लोकल पीपल हियर. सो वी हॅव ऑब्झर्वड दॅट देर आर लॉट ऑफ थिंग्स विच हॅव बिकम अ पार्ट ऑफ द ट्रेडिशनल एक्टिविटीज ऑफ द फिशरमॅन. सो तांकां घेवन तांचे आमकां कळ समजूंक जाय. सो हांवें रिक्वेस्ट केला आमदाराक की दाजी बाबा की तुमी फिशिंग कम्युनिटी कडेन उलयात. तांचे दे आर अ पार्ट ऑफ द मेन प्रायम सीजन फॉर देम. सो लेट अस स्टार्ट एट द अर्लियस्ट. सध्या बीच क्लिनिंगाक आमी लोक घालेच, पूण एक वी वील हॅव टू क्रिएट अ फुल फ्लेजेड ड्रायव्ह दॅट वी क्लिन्स अप ऑल द लिगसी वॉट इज बीन देर, which has to be a drive for a couple of days or weeks to ensure that once we restore the beach. आणि ताज्या मागीर ताका कितें जाय एडिंग व्हॅल्यूज, ताका गार्डन जाय, बाकीचे जाय. आमी ताका उलो मारला की बाबा खंय सिवेज सुट्टा, कितें आसा, पयलींचें आसा, ताका सोल्युशन. सुलभ शौचालय वे पीपल हॅव बीन युजिंग इट सो दॅट देर इज नो डिफिकेशन ऑन द बीच. हें जावपाक जाय की सगळे कायद्यानुसार चिमटे काडून जायना. फर्स्ट यू गिव देम द सपोर्ट अँड सी दॅट इट वर्क्स इन द राईट मॅनर अँड देन वी पुट सम लॉज इन ऑर्डर. सो आय थिंक today coming here has been a learning for us also. Along with me, our director Kedar, the whole beach cleaning contractor and our engineering team has been there. We will ensure that as soon as our Dajibab tells us की आयच्यान फुल ड्रायव्ह चालू करूया, पयलो ड्रायव्ह चालू करतले. ड्रायव्ह चालू करून सगळी लिगसी कितें आसा ते काडून क्लीन अप करतले. Simultaneously, we will ensure that certain systems are put with a very inclusive thought without disturbing the fishing activities of our traditional fishermen, whom Daji also wants and we want that it continues the same manner. We would love to see this beach being used by tourists, locals, everybody. कित्याक फाल्यां हांगा आतां थोड्या तेंपान क्रूज टुरिझम सुरू जातलें. The people flowing as tourists in and around Vasco and South Goa will be more. Having additional facilities and amenities like this will add and glorify the Vasco of the old days, which Daji wants to do it, and we will support him to whatever his endeavor is to ensure that certain things are required with a very inclusive thought. करतकर तांकां आमी रिक्वेस्ट करता की हाजे फुडें उडोवं नाका की बीच तांचो, तांणी तो बीच सांबाळपाचो आनी त्या प्रमाणे तांणी बीच तो दवरलो. तांकां आनी सगळ्यांक बरें. आपल्या घरान येतकर हांव समज म्हज्या घरान कांयच कोयर दवरना, हे सगळ्यांचे घर जाय, सगळ्यांनी आपापले वांटो सांबाळपाचो. Tourism minister, you see a very good potential on this beach. गोवा इज हॅव्हिंग 104 किलोमीटर्स ऑफ प्रिस्टाईन कोस्टलाईन. वास्कोचो हो एकूच बीच आणि कितलो सुंदर बीच तो पळय. हांगाच्यान तुका जे व्ह्यू मेळटा, बाकीचे मेळटा, इज व्हेरी युनिक फ्रॉम द अदर प्लेसीस. सो ईच पार्ट ऑफ गोवा हॅज इट्स ओन युनिक फीचर्स which is different from the rest. Vasco has its own features, and I'm very happy the way Daji has put it to glorify it and get it back. Look forward to everybody's support to putting it back into action. I have asked director also to ensure the team starts moving in line with our Dajibab's expectations. तर हो एकूच बीच आमचो आसा आनी तो बीच कांय कारणा खातीर खूब घाण आशिल्लो. तेन्ना लास्ट टायम हांवें एसेंब्लीन हो इश्यू रेज केल्लो आनी रोखडोच म्हणजे आज हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ट्युरिझम मिनिस्टर म्हणजे पयरूच असेंब्लीत आमी रेज केला आनी आज ऑनरेबल मिनिस्टर येवन ताजी आज पयले नुस्तेकार भाव आमचे बरोबर आशिल्ले, हांगचे स्थानीक लोक आशिल्ले आनी सगळ्यांकूच जाय की हो बीच क्लीन जाल्लो आनी आमकांय बी जाय. आमकां सगळ्यांक खबर आसा ह्या बिचाक मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आसा. पयलीं खाऱ्यावाड्यार म्हणटा ते दुयेंत मनीस बी हांगा न्हांवपा येताले, असो तरेन बीच आज खंय तरी खूब वायट अवस्थेन आसा. आनी त्या खातीर हांवें जी मागणी केल्ली की आज ऑनरेबल मिनिस्टरान आयला ताणें इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या तशें सांगतले. म्हणून हांव सगळ्या नुस्तेकारांक आनी सगळ्या ह्या भागांत रावपी सगळ्या लोकांक सांगता हो एकूच बीच आमचो वास्कोकारा खातीर उरला आनी सुंदर बीच आसा तो मेंटेन करपाचें टुरिझमाचें नाल्यार गव्हर्मेंटाची जबाबदारी न्ही जाल्यार आमी हांगा रावपी सगळे लोक नुस्तेकार भाव आसूं नाल्यार बाकीचे सगळे लोक आसूं आनी सगळ्यांनी सपोज क्लीन दवरलो जाल्यारूच हो बीच क्लीन उरतलो. आनी तो बीच क्लीन उरलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी आमी हांगा वास्को भितर करूंक शकता थ्रू टुरिझम. आतां रोखडोच आमचो गणपती येता आनी आमी पयला पासून गणपती पसून कितली वायट अवस्था आसता म्हणजे व्यवस्थीत आमकां विसर्जन पसून करपाक मेळना. ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलां की तुमी ज्या दिसा ठरयतात म्हणजे नुस्तेकार भाव तुमी कित्याक आज आतां तांचो सिजन सुरू आसा त्या दिसा पसून आमी ते बीच क्लिनींग ड्रायव्ह सुरू करता आनी तो बीच तुमकां क्लीन करून दिता. ताणें आमकां थोडी इन्स्ट्रक्शन दिल्या सुलभ शौचालय ऑपरेशनल आसपाक थोडे ते सिवरेज खंय आसा थंय एक STP नाल्यार कितें तरी जिरवण करून
ते बंद जावपा जाय ते आमी सगळे एग्री जाल्या आनी अशें करून म्हाका दिसता एक कोऑर्डिनेटेड आनी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन सपोज केलो हो परसो बीच आमी रेस्टोर करूंक शकता आनी त्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक इतले बेगीन म्हणजे ह्या सरकाराचे एक बरें आसा की सगळे मंत्री इमिडिएटली एक्शन मोडान येता त्या खातीर तांचे हांव देव बरें करूं.